जो म्हयनोभर आमच्या बरोबर तो रावलो, स्कुलाचो सेक्युरिटी आसूं, तेजी भुरगीं थंय शिकतात. ताका खबर आसलो की विशय कसो कितको गंभीर येतो, ताका आमच्या बरोबर रावलो. विषय सुटावो जाल्या उपरांत तेणे व्हिडिओ चेक केले त्यांच्या सीसीटीव्ही पेरंट्सांनी. त्यांच्यान थंय कितें केलें, व्हिडिओ चेक करता आसतना तो पेरंट्सां कडेन उलयता आसतना गावलो. जी आर्थीक स्थिती बाबड्याची बिकट आसा, म्हाका खबर आसा. हेज्याय पयलीं ताका तेणी म्हाजे केन्ना कितें म्हाका सांगला पळय तेन्ना तें काम केलां हांवें तेजें. ताका लागून आतां हांवें तें घर काय पळोवंक नासलें. फर्स्ट हांगा येयल्या उपरांत आनीक म्हाका वायट दिसलें. बा इतको मरीज रात दीस वावुरता आनी शेवटी कसल्या घरांत रावता ते दुर्दैव पळय आमच्या गोंयकारांचे. ताका लागून सरकाराक अपील करता किंवा पंचायत म्हण तलाटी म्हण जे रिपोर्ट करचे इमिजिएटली जाता ते हेल्प करचो. म्हाज्या पर्यंत कितें करूंक जाय आसलो इमिजिएटली आतांच ताका हेल्प केल्लो आसा, जेणे करून तेच्या बा घरार छप्पर पडोवंक शकता इतको ताका हेल्प केल्लो बारीकसो, जेणे करून उदक पावसाळी सांजे पडचें ना आनी ती भुरगीं बाबा सुरक्षीत रावतलीं. कित्याक 2 भुरगीं आहा ताका बायल. आतां तो ताका सांगला सांजे हांगा रावू नाका, पावस पडत आसा, आजून सुद्दां तेजे डेंजर झोनांत आसा घर तें. देवा कडेन मागता आनी बाबा हांव परत म्हणटा आमचो केदार जो एमएलए आसा तेणी सुद्दां जाताले सरकारा कडल्यान ताका मदत जाय जाल्यार करची. कित्याक आमचो नीज गोंयकार बाबडो न्हू. पण हेज्याय फुडें चवथीक कितें ताका आर्थीक मदत जाय न्ही, हांव ते हेल्प करतलो. त्या बद्दल तेणी कांयच काळजी करपाची ना. मना कडेन धक्को भरलो. आतां तो फुडें कशें कितें जातलें काय म्हणून चिंतितलें. मागीर हांवें भाईक फोन केलो, अशें अशें जालां म्हणून. भाई पूण उतराक आपूण रोखडो धांवन येयलो. ते देव बरें करूं म्हणटा. बरें. आणि पंचायतीक बी कितें कळ्ळें? पंचायतीक बी एप्लिकेशन दिला, फोटो बी मारून दिला. पंचायतीन करता सांगला. सो हे आता तुजे दिसता ते कोसाळे प्रमाणे कितलो स्टिमेट आसतलो, कितलो खर्च आसतलो तुका? कमीशें आतां हेच्या लाखा वयर तरी आसतलो. लाखा वयर